बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आपुरबायेच्या बाबा भयणानो, ह्या दिसांनी आमी सगळ्या काळजाच्या खुशालकायेच्या उमाळ्यांनी आमचे सायडमायचे जल्माचे परबेक आमी तयार जाता. आनी आज करीत भाशेन ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. मारिया बरी खबर परगट्टना जेजूचे खुशालकायेची गोवाय जाता. जेजून आपल्या जिविता उद्देशी बरें करून सगळ्यांक खुशालकाय हाडल्या आनी हेंच सायबीण मायन आपल्या पुताक शिकयलें. कित्याक तिवूय दुसऱ्यांचे खुशालकायेन वांटो घेतलो आनीक खुशालकायेन ती जिवीत जियेली. आमकां सगळ्यांक खुशालकाय जाय आनी सायबीण माय आमकां खुशालकाय वांटा. तर मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना आमी जेजूचे खुशालकायेचे सायबीण मायचे भाशेन गोवाय जावंक आमकां कृपा मागुया. आनी जायते फावटी वेगवेगळ्या कारणाक लागून आमी निराशीपणान भरल्यांत. आमी खुशालकायेन जियेचे सुवातेर आमी दुखेस्त मनान आमी जियेल्या. आमच्या जिवितान कोश दूख येतात तेन्ना फुडें आमी अदीक खोंतीन भरल्यांत आनी दुसऱ्यांकूय तांच्या गरजा आकांताक पावून खुशालकायेचे नामोणे आमी जावंक नात. दूख धरून असल्या पातकांचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन ती सदांच सांगवार बारीक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आमच्या गोरसो मागणे दिनवास सायबीण माचेच मजोतीन बापाक उबारुया. काकूत सारा देवा, आमी भोव असोक भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुजे पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विणवणेन आमचे असोकतायेन आमकां बोड दिमून आनी आमच्या खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन.
बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमान पोरगोटचें काम म्हळ्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजें कोटा. म्हजे खोशेन हें काम हांव करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी. पूण म्हजे खोशे विणे हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता तें हक सोडून हांव तें फुकट पोरगोडटां, तातूंतच म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशां सुरी हांव स्वाधीन जावनूय सगळे जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्याचो गुलाम जालो. ओस्कोतांक जोडून घेवंक ओस्कोता बरोबर हांवूय ओस्कोत जालो. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारून जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगट जालो. शुभ वर्तमान म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, मोगान ताच्या उल्याक ही पुरी आमी जबाब दिवया. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. सर्वेस्वराच्या सेवकांनो वाखाणणी करात. सर्वेस्वराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. उदेतितान उस्तंते पर्यंत सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सर्वेस्वर मळबा वयर ताची महिमा. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. सर्वेस्वरा आमच्या देवा, सारको कोण आसा? आपले ऊस सोदरेर तो चडून बसला. ऊस धांवन वडो घालून तो पडयता. स्वर्गा आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. खालत्यांक तो धुडींतलो उबारता. दुबड्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुंवरां बरोबर ताका जागो दिता. आपली पुरचेचे कुंवरां मदें ताका बसयता. जबाब. आतां आनी सदांकाल सर्वेस्वराचें नांव उचीत जावं. शुभ वर्तमानाक आमच्या काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका हात सुमिया. त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराच्या रास्त्या एका शारांत दोड वडान गेली आनी जाकारियासाच्या घरांत भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें. एलिझाबेथीन मारयेच्या नोमान आयकुना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बोल्ली आनी व्हडल्या ताळ्यान तिणें म्हळें, अस्तऱ्या भितर तूं सोदव आनी सोदव तुजें कुशीचें फळ.
आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सरी येवची म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें तर पळय तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडोना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मारलें देखून तूं सुभागी तर देवान तुका सांगलां तें घडटलें. मारयेन म्हळें म्हजो ओत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा देवा म्हज्या तारुका सवें म्हजो जीव मुरगडटा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, अभिजय हो 8 वर्सांचो भुरगो मॅसाच्युसेट्स हांगासर USA आपल्या भावा आनी आपल्या माय पाय सांगा तो रावता. एकदम स्मार्ट भुरगो. तुमी पयला आसतना कालचे 2 दीस जाले ताचो एक बरोसो विडियो व्हायरल जाला. आतां सगळीं भुरगीं लॉकडावनांत आसात म्हणटच भितर आसात म्हणटच कशे भाशेन हो वेळ व्हरताबरीतपणान सारचो हो जायते जाणांचो हुस्को जाल्लो आसा. आनी आवय बापूय कडेन भुरग्यांकूय आतां ऑनलायन क्लासीस कॉमेस जाल्यात आनी दुसरो वेळ भुरग्यांक घरांत कशे भाशेन बरे भाशेन सारूंक आदार करचो हे बाबतींत तांकां बुद्यो दितात. हो भुरगो हुशार आशिल्ल्यान ताका कंप्युटराचे हातूंत जायती ओड आयल्ली आनी देखून कंप्युटर प्रोग्रामींग कशें करचें आनी कितें तें दुसरें नवें शिकचें ही ताची आस रूच पळोवन आवयन ह्या भुरग्याक थोड्यो बेजीक स्किल्स शिकयलोले तर हो भुरग्यानूय आपणा हुशारकायेन कितें तरी करूंक थंयसर. आनी म्हणटच हो भुरगो आपणाक असो वेळ मेळटा आसतना ताणें एका कॉम्पिटिशनांत भाग घेतलो. नॉर्थ सावथ फावंडेशन पॅनसिया म्हणटा थिंगसर ताणें एक कॉम्पिटिशन आसलें की भुरग्यांनी ह्या कोरोना व्हायरसा बाबतीन शिकोवन दिवचे खातीर टू क्रिएट अवेरनेस आनी आमी कशे भाशेन घरांत रावून सुरक्षीत रावून ह्या दुयेंसा आड आमी झुजूंक जाय हाचे वयर तांकां एक एनिमेशन विडियो काडपाक कॉम्पिटिशन आसलें. आनी ह्या भुरग्यान कॉंक कोरोना एनिमेशन एक धाकटेलें विडियो काडलें जें ताणें धाडलें आनी रावतालो पळोवपाक निकाळ द रिजल्ट. जेन्ना मोगाच्या बाबा मेळून ताका गोमून आयलें की आपणाचें हें विचून काडलां दॅट ही हॅज गॉट द फर्स्ट प्रायज तो खुशाल जालो. द फर्स्ट प्रायज वॉज $2,500 अमेरिकन. जेन्ना हो प्रायज ताका मेळलो तो इतलो खुशालकायेन बोल्लो उडक्यो मारपाक लागलो. पूण ह्या भुरग्याच्या बरेपण म्हणटात तें की ताणें हे खुशालकायेन हो गिफ्ट आपणाक मेळ्ळा. $2,500 अमेरिकन. आतां म्हज्यान कडेन कितें म्हाका घेवपाक मेळटलें आय कॅन स्पेंड दीस मनी द वे आय वॉन्ट ही ताची खुशालकाय नासली. ताणें खुशालकायेन हें दान युनिसेफ ह्या फावंडेशनाक दिलें. ही गिफ्टेड $2,500 अमेरिकन टू दीस फावंडेशन. हें फावंडेशन युनिसेफ म्हणटा तें युनायटेड नेशन इंटरनॅशनल चिल्ड्रन एमर्जन्सी फंड. जेन्ना वर्ल्ड वॉर दुसरें जावन सगळें निसंटन जालोलें ताच्या उपरांत ही संस्था घडून आयलेली जीं भुरगीं बाबडीं कश्टवतात, ज्या भुरग्यांक चाडेपाडे घरदार ना, ज्या भुरग्यांक दुयेंस पिडा जाता, हे असले परिस्थितींनी हे दुडू वापरून भुरग्यांचो संवसार परजोळीत करपा खातीर ही संस्था वावरता. ते संस्थेक काळजाचे कुशालकायेन थान ह्या 8 वर्साच्या भुरग्यान आपणाक दान केलें. मोगाच्या बाबा भयणानो, आमकां वेगळे तरेची कुशालकाय आसा आनी वेगवेगळी तरेची कुशालकाय आमकां जाय. आमी हे कुशालकाये खातीर आमचो घाम वारयता, हे कुशालकाये खातीर आमी दिसाची रात आमी करता. पूण आयज आमी सायबीणमाचे जल्माचे परबेक तयार जाता आसतना ह्या वाचपांतल्यान जी आमकां कुशालकाय दिश्टी पडटा ती जेजूची कुशालकाय. देखून मारिया बरी खबर परगटतना जेजूचे कुशालकायेक ती गोवाय जाली ह्या विशयाचेर आमी नियाळटा. जाल्यार जेजूची कुशालकाय कसली आसलेली काय? वॉट टायप ऑफ हॅपीनेस जॉय जीजस शेअर्ड विथ अदर्स. ताचे जेजूचे कुशालकाय कितें आसलेलें काय? हे 3 वस्तू हांव पळयतां. पयले सुवातेर जेजूची कुशालकाय देवाचे कुशेर बांदलेली आसलेली, आपणाचे कुशेर न्हय. जेजून जें कितें केलें तें सगळें बापाचे कुशे प्रमाणे ताणें केलें.
बापाची खुशी करपूच म्हणजे म्हजें जेवण खाण म्हजी दादूचकाय तो म्हणटालो. ताणें आपणाचे कुशेचेर लोक्स घालेना. हांव आयलां बापाची खुशी करूंक आयलां आनी बापाची खुशीच करप म्हणजे म्हजें सगळें मिसांव पूर्ण जाता हें जेजून आपल्या आख्या जिवितान पाळलें. आनी त्या पासून केन्नाय ताचेर घोडी ताळणी येताली, केन्नाय जेजूचेर घोडी ताचेरच लोक्स घालचें कशें दिसतालें, ताचे लागीं कोस सोंसूंक जायनासलोले, हे घाम रोगताचो तो वारोयतालो तेन्ना घोडी मनान जाय तें घोडी येतालें जायत. पूण त्या जेजूच्या मागणें जाल्यार सायबा म्हजी खोशी न्हय तुजी खोशी जावं दी. सायबीन मायन आपल्या जिवितान तशेंच केलें तें आमी पळयता. ती आपणाचे कुशे खातीर न्हय, ती देवाक कुशे खातीर जियेली. आनी त्या पासत जेन्ना आंज बडव्यान तिका खबर दिली की ही देवाची खुशी, ही देवाची येवजण, तिणें काळजा मनान तें मानून घेतलें. सगळें समजले उपरांत घोडी तिच्या काळजांत एक कुशालकायेचो दिवो पेटलो आसतलो आनी तें म्हणपाक जावं देवाची खुशी म्हजें सवें. आनी देखून देवाचे कुशे खातीर ती जियेली. आज आमकां भाग्योन पावलूक कोरीतकारांक बरोवन पयले चिटेन सांगता तेंच म्हाका म्हजी खुशी म्हणून न्हय, हांवें जें कितें आपणायलां तें देवान म्हाका म्हजें स्वाधीन केलां म्हणून. देखून देवाचे कुशीन हांवें म्हजी खोशी घातलेली आसा, कित्याक देवाचीच खुशी शुभ वर्तमान परगट करपा खातीर. आनी देखून मोगाच्या बाबा भयणांनो आज आमच्या जिवितांत आमी हो आमकां विचार मांडुया, वेन डू आय बिकम मोस्ट हॅप्पी? हांव खुशाल केन्ना चड जाता काय, केन्ना जाता काय देवाची खुशी करता तेन्ना ना, म्हजी खुशी जाता तेन्ना. आय एम मोस्ट हॅप्पी, खुशाल हांव केन्ना म्हजी खुशीक दुसरो कोण पाळटा तेन्ना. म्हजी खुशी करता, म्हाका जाय तें हाडून दिता. बायल म्हणटा वय जो म्हजी खुशी करता, म्हजी सगळें म्हजी. भुरग्यांची खुशी करप जाल्यार भुरगीं आर मोस्ट हॅप्पी. आज आमी खुशालकाय पळय म्हणटा ती न्हू, फकत आपल्यापणाचेर आमचेरूच गुण आयलोली ती आसा. एवरीथींग दॅट आय वॉन्ट, आय शूड बी हॅप्पी, यू शूड मेक मी हॅप्पी. आनी खुशालकाय म्हणटा ती कितें, देवाची खुशी पळोवन न्हय. इन दॅट पर्टिक्युलर सिट्युएशन देवाक जाय काय तें, ही देवाची खुशी काय ना आमची खुशी. जावं ती नवी मोटरां घेवप, जावं ते सगळें वस्तू हाडप घरांत, आनी आतां धर्मीक फंक्शनां पासून म्हजी खुशी. ह्या दिसांनी पासून आमी पळयता कितल्या जाणांच्या घरांत घडे नोवेनां चलोनात जायत. बरी सोय ती म्हणटात. आमी लॉकडावनान आसात, ऑल्तरीचेर वयर आसलोली वालांकीन सायबीण म्हणून ती मोन सायबिणीचें तें तशें गेलें, तिका देंवयली, तिंगा हाडलें थंयसर. थोड्या थोड्यांनी फंक्शनां जातालीं, वर्साचे ट्रेडिशनां ती माटो घालप घरा भायर, व्हडली वालांकीन सायबीण आहा म्हणटच वांटप, मागीर कितें लादायीन करप, फोगेट्यो मारप. ही कोणाची खुशी काय? एक विचार मांडुया आमकांच. देवाक जाय काय तें, सायबीण मांयक जाय काय तें की आमी असलीं देवसां केलोलीं? सायबीण मांयक तरी जाय कित्याक तिच्या जिवितांतलें आमी कितें तरी आमच्या जिवितांत आपणायलोलें, तिच्या जिवितांतलें आमी आमच्या जिवितांत कितें तरी वाडयलोलें. पूण हें आमकां पडोन ना. आमचें जालें और रात कितें केलें, म्हजी खुशी जाली, म्हजें नांव परगट जालें, काबार दादूच काय बरें जालें, सगळें बरें गेलें, बरें जालें. कोरोना व्हायरस आसता पासून आमगे सगळें बरे भाशेन गेलें. आनी आतां 8 तारखेर कितू जाण फेस्त करपा नाय, घराक घोड्या सोयऱ्यान आपयताय थोडे फावटी आनी वयताय थोडीं तशींच लिपोन मास्क घालून गेले पुरो. हें पळय तें ही खुशालकाय, खरी खुशालकाय ती, ही सायबीण मांयची खुशालकाय, ही जेजूची खुशालकाय. आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणांनो जेजून शिकयल्या, जेजूचे खुशालकायेक आमी गोवाय केन्ना जातले हांव जेन्ना देवाची खुशी कितें ती आमी पळोवन देवाची खुशी आमी पाळटा तेन्ना जेजूचे खुशालकायेक आमी गोवाय जातल्यो. दुसरे सुवातेर जेजूची खुशालकाय दुसऱ्यांचेर नदर मारून, दुसऱ्यांच्या गरजाक आकांताक पावून जेजू आपणा खातीर जियेना. जेजस वूड फील मोस्ट हॅप्पी जेन्ना तो दोळे दितालो कुड्ड्यांक, मनां उगडटालो, जेन्ना तोंट्यांक पांय दितालो, कोडकारांक बरो करतालो. देखून थोडे फावटी आमी पळयता जेजून आपणा लागीं मागोन आसतना दिलें, मागोन आसतना पेकोणीन दिली. कितल्या लोकांच्या चुरचुरे करून ही नेवर फोकस्ड ऑन हिमसेल्फ. The focus was always on the other person. दुसऱ्यांचें दूख, दुसऱ्यांचें कोस, दुसऱ्यांचें आलावाल हें जेजून आपणाचें केलें. देखून जेजू पळय आमच्या पासत मेलो आपणाच्या पातकां खातीर न्हय, आमच्या पातकां खातीर. ताची नदर आमचेर जाली. सायबीण मांय आयज आमी शिव वर्तमानान पळयता ते भाशेन नदर मावशे भयणीचेर गेली. गोमना फुडें तिका जाय आदार म्हजो, धांवली दोडवणान कुशालकायेन. कित्याक तिणें आपणें चिंतलें ना, तिणें आपले मावशे भयणीचें चिंतलें. तिका आदार जायो, तिच्या आकांताक आमी पावपाचें हें तिचें मन. आनी कुशालकायेन पळय तिणें आपली सेवा दिली. आपणाक त्रास पडटले,
आपणाचें तरणाटेपण आसा, म्हज्यान उदीक मौजा मारूं जाता, म्हज्यान कित्याक दुसऱ्यांची सेवा करपाक जाय, तें कांय म्हाका आपयलो ना, असो कांय ना. आपूण कुशालकायेन दुसऱ्याच्या मोगान लासतली ती, हीच ती कुशालकाय. जेजूचे कुशेक आमी गोवाय दिता, जेजूच्या कुशालकायेक आमी गोवाय दिता जेन्ना हांव म्हज्यान चिंतिना. आय फोकस ऑन दी अदर. उदीक करून गरजा आकांताक सांपडलेल्यांक, जो कोण ओडचणेक पडटा तांकां, हें आसा काय म्हाका? मोगाच्या बाबा बीन आमी ह्या पिड्येन कश्ट वता पळय, आमी पिड्येन कश्ट वताना आमच्यान कितलें एकामेकाचें चिंतूंक जाता, आमी कितलें दुसऱ्यांचें चिंतूंक जाता. कांय गरीब आसात आमच्या वाड्यान, कांय लागीं घोडे दिसपटो गिरास सोडूंक घोडे तांक जायना. कोण कोण घोडे दिसपटो गिरास जोडटालो, आज तांचे धंदे बंद जालेले आसात. घोडे म्हजे कडेन म्हाका कितें तरी सुबेज आसा, घोडे म्हजे कडेन घोडे सिर्वीस आसा. हांव इल्लो कितें धंदो करून म्हजे कडेन सदांचें सादारण कितें चलता, तातूंतलें इल्लेशें थोडें काडून मागीर नासतना दुसऱ्यांचें चिंतून दिवपाक आमकां कितल्यांक तांक येता काय. आज पळय गरजेवंताक सांपडलेल्यांक, पळय ओडचणेक सांपडलेल्यांक आमकां संतोश भोगता थोडे फावटी व्हिडिओ काडपाक. कालची दुखेस्त घडणी पळय, ताका कोण बाबडो जिवेशी मारता, तो झुजता थंयसर बाबड्या ताकडे, ताचो बाबड्याचो जीव काबार जाता आनी दुसऱ्या कोण आहाय ते वॉट्सॅपाचेर व्हिडिओ शुटिंगां काडटात. कोण बाबडो एक्सिडेंटान थिंग पडला, तो बाबड व्हडवळटा, एक दोग तीग जाण जरी तर आदार करूं जाता, दुसरे आर व्हेरी बिजी टेकिंग द व्हिडिओ शॉट्स. वी आर बिजी. दुसऱ्यांचें दूख आहा तें, दुसऱ्यांचें वायट आसा तें घालपाक थंयसर चुरचुऱ्यांनी, दुसऱ्यांचे गरजा आकांताक पावपाक, दुसऱ्यांचें चिंतपाचें आज आमचें कितलें काळीज ओडटा काय. आनी देखून जेजूचे कुशालकायेक गोवाय जावप म्हणजे कितें काय, दुसऱ्यांचें पयलें चिंतप. म्हज्या लागीं कितें तरी आसा जाल्यार हांव पळयतां, ओडचोण्यान सांपडलेलो कोण आसा काय, ताका म्हज्यानी कितें दिवं जाता म्हण, म्हज्या लागीं मागला म्हणून न्हय, पूण उदारपणान हांव दितां. आनी त्या पासत ही ती जेजूची कुशालकाय, दुसऱ्या पासत करप. शिसांक ताणें शिकयलें, तुमी कितें तरी करात, कुशाल जालो. ह्या वाटचुरे पोरजेक तांची पोटां भरलीं, तांकां दादूस केलें. देखून जेजू सदांच दुसऱ्यांक कितें बरें करता, तुवें तर तो कुशाल जालो. आमी जेन्ना दुसऱ्यांक बरें करता, जेजूचे कुशालकायेक आमी गोवाय जाता. आनी तिसरे सुवातेर मोगाच्या बाबा भयणानो, जेजूची कुशालकाय दैवीक कुशालकाय. हीज जॉय वॉज इटर्नल. संवसारीचे कुशालकायेचेर दवरलेलो न्हू ती कुशालकाय. देखून जेजून संवसारी बाबतींत पळय कितेंच लुक्स घाल्लें ना. कित्याक तो जाणा संवसारांत जे पळय कितें आमकां मेळटा आनी संवसारांतली वस्तू जी पळय आमकां कुशालकाय दिता, ती थोड्या काळाची. आनी वी हॅव सो मेनी एग्जाम्पल्स माय डियर फ्रेंड्स, आय कॅन शेअर विथ यू ऑल. थोड्या काळाची. एक मोबायल नवो आयलो, एक 8 दीस बरें दिसता आमकां तेन्ना मोबायला हाताक घेवन हेडपाक बरें दिसता. एक 15 दीस पासून बरें वयतले, एक म्हयनोभर असोत, मागीर त्या मोबायलाची वाज येतली, ती कुशालकाय काबार जाता. मागीर मागीर जालें सदांचें सुयेचें पळय. हो 8 वर्सांचो भुरगो आमकां शिकयता, जेन्ना ताणें आपलें दान हे संस्थेक केलें तेन्ना ही सेड, आय फेल्ट आवसम, आय वॉज जम्पिंग विथ जॉय. आनी कित्याक लागून ताणें दान ह्या युनिसेफाक केलें काय, हे वस्तुरेन ताच्या लागीं विचारलें तेन्ना तो सांगता, बिकॉज I saw children who were homeless. I saw children who were naked. I saw children who were sick. I have food in my home. I have clothes to wear. I have a roof above me. But these children have nothing. मुगे कॉन्ट्रिब्युशनांतल्यान तरी ह्या भुरग्यांक जरी तर कुशालकाय मेवता, कितें तरी मेवता, ती म्हजी दादोसकाय. This is, my dear friends, is eternal joy. दुसऱ्यांक करून जें कितें मेळटा. आनी ही कुशालकाय कोणाच्यानूच काडून व्हरपाक जायना. संवसारी कुशालकाय, थोड्या दिसांची कुशालकाय आमकां उदीक निराशी कोत्ता. आनी त्या पासून सायबीण मायंड जेजून दैवीक कुशालकायेचेर नदर मारली. द्या जॉय वॉज इटर्नल अप अबव, नॉट डावन हियर बिलो. कित्याक संवसारांतूच उत्तलें. पूण जें कितें आमी दुबळ्यांक करून जें कितें कुशालकाय आमकां निजाची हाडटा, ती कुशालकाय आमकां सर्गीच्या कुशालकायेंत आमकां भितर काडटलें. ही ती कुशालकाय जी जेजू आज आमकां शिकयता, सायबीण माय आमकां शिकयता. कितें म्हाका परतून मेळटलें म्हणून न्हय. तिणें एलिझाबेथी कडेन परतून कितें मागलें ना, हांव आतां आयल्यां पळय जाल्यार म्हाकाय कितें परतून मेळपाक जाय अशें न्हय ना. तिचे कुशालकायेन कांय इनाम संवसाराचो न्हय, इनाम सर्गींचो. बागेंत पावली आमकां तेंच शिकयता. मोगाच्या बाबा भयणानो, देव आमचे मदें आसा. आपले कुशालकायेन तो आमकां वाडयता.
सायबीण मांयच्या जल्माची परब एक कुशालकायची परब, कित्याक जिविताची परब ती. जाल्यार आमच्या जिवितांत जी कुशालकाय आमी सोदता, आमच्या जिवितांत जी कुशालकाय घडये देव आमकां दिवंक सोदता, ती कुशालकाय देवी कुशालकाय, जेजूची कुशालकाय. तरी जेजूचे कुशालकायक हे दिशेन आमी गोवाय जावंक, आमी मारये भाशेन बरी खबर परगट्टा आसतना, आमचें क्रिस्त जिवीत आमी जियेता आसतना, आमचो भावार्थ आमी समोर रोमता आसतना, आमच्या घरांतूच पासून आसून आमी आमचो भावार्थ अदीक घट करता आसतना जेजूचे कुशालकायेचे आमी गोवाय जावंक आमी सांत आमकां कृपा मागुया. म्हज्या भयणी भावांनो, ह्या मोशानीक तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र विचारवाक सविस्वर मानून घेवन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताचे आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुज्या कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक नेरमी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमया जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुझे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनीक सासणाच्या देवा, सर्व काळे आनीक सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनीक आमच्या फायद्याचो. निती आंकवारी मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती परगट्टाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवेक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. संसार ओला तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावीन एका ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता.
जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपल्याच कुशेन कॉस्ट मारून सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनीक म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनीक म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी खातलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बगसून मेळच्याक तुमचे पासत आनीक समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Gavartato gut por gotuja. Gesù mio dokata, amica citle pietà, title pauti, tu vuoi vovare sur, ami duce voro por gota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. नो जिविताचो उंडो आनी सोडबुणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमचे गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरमसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची कोविड-19 हे पिडेन कश्टावतल्या भावा भयणांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माय सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती बागेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सादा, त्याच जेजू थाय, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनीक वैभव तुका सासणाच्या सासणां. अपुरबायेच्या भावां भयणांनो, जेन्ना मावशे भयणीन सायबीण मांयक नोमान केलो, कशें पुटवलें सोम्याची आवय म्हज्या शेवच्याक पळय म्हज्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकान उडी मारली, तेन्ना सायबीण मांय खुशालकायेन आपणाचेच भितर वचूंक ना. वय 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 सारकें. तिणें म्हणलें, म्हजो वतमो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हजो जीव देवा तारका सवे मुरगोडटा. देवाची खुशालकाय ती, देवाक तिणें आर्गां मोहिमा दिली. हेंच जेजू आमकां शिकयता. बक्षिता तेन्ना दुसऱ्यांक, जेन्ना आमी देवाची खुशी करता, देवाचें नांव आमी वाकाणटा, खरी खुशालकाय आमच्या काळजांत येता. असले खुशालकायेन आमी वाडूंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगस. आनी आमकां तळ्यान पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी.
सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक स्वर्गी पोतली आनी महिमा तुजी सासणाच्या ससनान सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिसता तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती द्यान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी कोरे कुशालकायेचो सागर संवसाराचे पाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ते सगळीं सुभागी म्हजे भितर येवचें म्हाका खबना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थना सुर्गींच्या बापा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सोडवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्लें आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक भरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं तुमचे सवें आसूं सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात मारये भाशेन जेजूचे कुशालकायेचे गोवाय जावंक क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे गोड उपकार
तोपशीत लायता तुझ्या पायाशी